आज म्हाका खूब अभिमान दिसता की एक कॅपिटल सिटी पणजी सिटीचो हांव एक अध्यक्ष म्हणून म्हाका चान्स दिलो बाबू सरान. हांव ताका थँक्स म्हणटा की म्हाका एक पोजिशनाक ताणें पावयलो ज्या जाग्यार आतां म्हाजेर खूब जबाबदारी येतली की हांकां सगळ्यांक म्हणजे हें हांव इंडिविज्युअल जावंक शकना की अध्यक्षूच बाबा सगळें व्हरतलो फुडें अशें ना. म्हाका आतां अशें क्रायटेरिया दवरल्या पार्टीन म्हणून म्हाका चान्स पडलो. नाजाल्यार आमचे खुबशे जाण आसा हांगासर जे फुडें व्हरोंक शकता हे. पण आतां अशें न्हू की यंगस्टरूच जातलें म्हणून म्हाका सगळे एक्सपिरियन्स म्हणजे आमचे ओल्डेस्ट तेंचो साथ जाय. एक्स आमचो आतां अध्यक्ष तेजोय सपोर्ट जाय. पयलींचो आमचो अध्यक्ष आसलो शुभम चडणकर तेजो सगळ्यांचो. आमचे जनरल सेक्रेटरी आसले सगळे जाण म्हणजे एज म्हणना तांकां हांव ते यंगस्टरूच पूण ते मातशे आंकडे वाडले आनी ते फुडें पावले तशें जालें तेंचें. पण आतां आमचे नवे अध्यक्ष जाले सगळे बूथ अध्यक्ष तेंच्या सगळ्यांचो सपोर्ट जाय आनी आमचे जे पार्टीचे सगळे ओल्ड कार्यकर्ते जुने न्यू कितें आसा तो सगळे जाण म्हाका सपोर्ट करून आमी सगळे वांगडा काम करपाक जाय. I would like to basically congratulate the new president and I would assure him my full support to move forward as far as the organization of the party is concerned. See, our most important focus is as far as the minorities is concerned. I believe, there are many minorities whom I met. Let me be very frank. See, they say we are there with you. But I don't want it that you are there to see. I am in a party, so we should all be following the ideologies or even this thing of the broader consensus as well as the party is concerned. So we need to take everyone along and to get together. See, party has given me an important position. Party has acknowledged the work what all the people of the constituency basically has done, and the support that the constituency has given our party. So we can never forget. So we should all basically, our outreach will be more towards the minorities. I want to get the minorities more into the party. So we need to have a balanced equation. I will work forward in that direction. एक दोन बूथ खंय तरी आमचे उरतालेच. हांव 1994 पासून हांव पळयतां पूण पयल्या वेळाचेर हांवें त्या दिसूय म्हणिल्लें आसता की 100% आमी बूथ करपाक शकले. आज ज्या तरेन आमी उमेदवार कोणाक आमी हें करप, ह्या मंडळाचो अध्यक्ष कोणाक करप ही चर्चा जेन्ना जाली, कारण पार्टीन एक ऑल इंडिया एक हें सांगलें की मिनिमम क्रायटेरिया नासूं पण मॅक्झिमम क्रायटेरिया जी आसा तो एज लिमीट 45च्या भितर आसूं जाय. आणि बाबुशाचो एक जो गुण हेणे सांगलो संजून, तो केन्ना म्हणजे त्याचें अशें म्हणणें ना की आपल्याच मनशाक कोणाक करूं जाय, आपल्याच कंट्रोलान अजिबात ना. जे कितें इंट्रस्टान भितर पार्टीक जो इंट्रस्ट आसा तो आपण करपाक जाय. आनी पुंडलीक शेटये जो आसा तो कितें बाबूश पार्टीन आयला तेन्ना येवना. पुंडलीक पयलीं पासून काम करता, पण बाबुशान मनान संकोच न दवरता जेन्ना सगळें डिसायड जालें तेणें म्हणलें की जें बरें कितें तें कर. तेणें पयलीं मांगीरशेचें नांव सजेस्ट केलां, पण मांगिरीस तो एजीन तो लेस दॅन 35 जावपाक लागलो. मागीर दुसरें एक ऑप्शन कितें आसलें तर पुंडलीक. आनी त्यामुळे भंय हें ना दवरता. म्हणजे आमी बऱ्याचदा हांवें कारण हे मुद्दम उल्लेख कित्याक करता, 2-3 दीस पेपरांचेर बातमी येता की भारतीय जनता पार्टीन आमदारांच्या दबावाचेर अध्यक्ष केले. आतां हांगा दबावार केला काय कितें तो हांगाच तुमच्या लक्षांत येतलो. फाल्यां जर बाबुशान जर सांगिल्लें की कोणाक तरी दुसऱ्या मनशाक कर म्हणून आमी नाय म्हणचे नासले, पण चुकून सुद्दां ताणें सांगूना. म्हणजे एखाद्या मनशाक आपलें ऑर्गनायझेशन फुडें व्हरूं जाय. आनी हातूंतल्यान आज हांव ठामपणान सांगता, 2022च्या निवडणुकेक आमकां कदाचित वयर सकयल मतां जालीं आसतलीं. 2027 ज्या तरेचे हांव बूथ अध्यक्ष हांगा पळयतां, 30तले 30 बूथ अध्यक्ष हांव पळयतां, आवाज ठामपणान सांगता, कोणूय ओपोनंट आसूं दी, भारतीय जनता पार्टी बाबुशेच्या नेतृत्वाचेर डेफिनेटली ज्या तरेचें संघटन पुंडलीक बाब शेटये हो बरें काम करतलोच. ताणें सगळ्यांक बरोबर घेवन आमदाराचो पाठिंबो सदतीत आसात. संजू बाकीची सगळी टीम हांगा आसतली, पण हे सगळें आसतकच एकट्याक सगळ्यांक बरोबर घेवन एक प्रत्येक घरापर्यंत भारतीय जनता पार्टी ही पावोवपाची जबाबदारी आमची सगळ्यांची आसा. आनी त्यामुळे 2027ची आमी निवडणुकीची, कारण हांव बरें पळयतां, हांवें बाबुशाक पयलीं जर म्हणलें की व्हडलो कार्यक्रम करूया तो व्हडलोय करपाचो कार्यक्रम. कारण काल आमी ज्या तरेन वेगवेगळ्या भागा भितर बरेच कोण बरे जशी निवडणुकीक अजून 2 वर्सां आसात, 2-2.5 वर्सां आसात, पण ज्या तरेचे निवडणुकीचें वातावरण सगळ्या भागा भितर आज हळूहळू जावपाक लागिल्लें आसा. काल 3 मंडळ अध्यक्ष डिक्लेअर जाले. आज साधारण 29 मंडळ अध्यक्ष आमचे डिक्लेअर जातात. म्हणजे 29 आनी 3 32 हे आज पर्यंत जातले. आनी फाल्यां आनी परवां भितर
गोंयच्या 40 मतदारसंघातले मंडळ अध्यक्ष जातले आनी ते सगळे एज बिटवीन 35 to 45 सगळे यूथ नवीन सगळे बूथ अध्यक्ष जे आसात तेंच्यांनी स्वताहून ही जबाबदारी स्विकारलेली आसा, जेणे करून आतां पसूनच आमकां त्या भागा भितर प्लॅनिंग करपाक मेळटली. आपापल्याक त्या भागा भितर कितें लोकांची हें आसा तें आमदारा पर्यंत सांगून तें आमकां सॉल्व करपाक मेळटलें. आनी हें जर आमी वेवस्थीतपणे केलें जाल्यार मागीर कोणाकूय कितेंय ठरोवनी कितेंय एक जावन ह्या मतदारसंघात लडोवनी भारतीय जनता पार्टीचो जय हो 100% परत जातलो.